Compassione non è un sentimento puramente materiale. La vera compassione è patire con, prendere su di noi i dolori altrui. Forse ci farà bene oggi domandarci: io ho compassione? Quando leggo le notizie delle guerre, delle fame, delle pandemie, tante cose, ho compassione di quella gente? Io ho compassione della gente che è vicina a me? Sono capace di patire con loro? O guardo da un'altra parte? O che si arrangino? Non dimenticare questa parola, compassione, che è fiducia nell'amore provvidente del Padre e significa coraggiosa condivisione. Modal Jesuyo, Tuyo, Baba Boiling Betum Yo. Moga Jesuyo, Tuyo, Baba Boiling Betum Yo. Satam Charamu Yo, Jivitam Chebatu Yo. Moga Jesuyo, Tuyo, Baba burning betum yo. Moga Jesuyo, Tuyo, Baba burning betum yo. Moga Jesuyo, Tuyo, Baba burning betum yo. Asatam charamu yo, Jivitam chebatu yo. Moga Jesuyo, Tuyo, Baba burning betum yo. Lord, I do jidi tuni, buzora prahat tuji, santos tu zokani, pavoti triborayani. Lord, I do jidi tuni, buzora prahat tuji, Suzokani, Pavoti Triborani. Moga Jesuyo, Tuyo, Baba Boinam Betum yo. Moga Jesuyo, Tuyo, Baba Boinam Betum yo. Kansanam Charamu yo, Jivitam Chebatu yo. Moga Jesuyo, Tuyo, Baba Boinam Betum yo. Moga Jesuyo, Tuyo, Baba Boinam Betum yo.
गोठाय तुझी तुती बुजवणकार तुझी सोतोस तुझो आमकारी फावो तितली भलायकी गोठाय तुझी तुती बुजवणकार तुझी सोतोस तुझो आमकारी फावो तितली भलायकी मोगा जेजुयो तुयो बाबा बोली बेटुयो मोगा जेजुयो तुयो बाबा बोली बेटुयो कर्जात आमच्या रावोक्यो जिवीत आमचे बदलुक्यो मोगा जेजुयो तुयो बाबा बोली बेटुयो मोगा जेजुयो बाबा बोली बेटुयो तुझी भेट घेवंक आमी सुभागी जेजू तुझी भाव भयणां आमी तुजे भेटेक रावता तुझी भेट घेवप म्हणल्यार आमच्या जिविताचें सुभागीपण ह्या पासत हो आयचो वेळ काडून हे सांजे दुनिया तुझ्या सांगाताक आमी सारता यो जेजू मेळ आमकां भेट कोर आमकां येस लॉर्ड वी आर ब्लेस्ड टू बी विजिटेड बाय यू It is a great opportunity and a great blessing for us to have you amongst us. And that is why at this evening we have taken out our time from daily schedule and come to your feet to spend time with you, Lord. Come, Lord Jesus, visit us. Come, Lord Jesus, be with your people. We are your brothers and sisters. आमी एक पाऊल तुझे वाटेन मारल्यार तूं आमचे वाटेन 100 मारताय. एक पाऊल तुझे वाटेन मारून दुनिया तुका नमस्कार आनी परनिपाट करूंक आमी तयार जाल्या. We come to adore you and worship you, Lord. One step towards you. We worship you and adore you. You who deserve all our praise. You alone are worthy of all the thanksgiving that we can give. We offer our praises and thank you, Lord. And we worship you and we adore you in all humility. Sogle khalti khayin dunya तुका नमस्कार आनी परनिपाट करूं आमी हांगासर आसा. ह्या वेळार आमची मान भागावन तुका नमस्कार करता आसतना आमच्या काळजाचे खोलायेंतल्यान थांव from the depths of our heart, Lord, we worship you and adore you. We bow down before you. You are our Lord and our God. आमचो देव आमचो सोमितो सगळे खालती खायेन आमची मान भागावन ह्या वेळार दुनिया तुका आमी नमस्कार करता.
Have pity on me, Lord. म्हजे चुरचुरे कोर साहिबा. ह्या वेळार तुजी नदर जेजूचेर दवर. खरो जीव जेजू पवित्र संस्कारान तुजे मुखार आजीर जाला तुजे पासत. ह्या वेळार आल्ताराचेर आसलेल्या पवित्र साक्रामेंतान खरेपणी जेजू आजीर जाला. ताच्या पांयाशी ह्या आल्तारा भोंवतणी रावंक घडये आमकां फावो जावंक ना. पूण ह्या वेळार आमचे स्क्रिनीचेर आमकां दिसती पडटा ताचे लागीं संपर्क सादया. लेट अस कम्युनिकेट विथ हिम. लेट अस connect ourselves with the most blessed sacrament on our screen. Look at him. तुजी नदर जेजूचेर दवर ह्या वेळार. पळे जेजूक, भोग जेजूक. Look at him, feel him. आयज ह्या जेजू लागीं तूं कितें मागूंक सोदताय? आयज तुजे मागणी कितें? सायबा म्हजी काकूट कोर हो विशय आयज आमी घेतला. हॅव पिटी ऑन मी, लॉर्ड. तुजे चुरचुरे ह्या दुनियान ह्या देवान कसले केल्ले तुका जाय. तुजेच मागणी जेजूक पळे भावार्थान ताच्या पांयांक दवर. चरणों में तेरे हम आए प्रभु, रखना तू हमको पास। ईश्वर हमारा तू है सहारा, हमने रखी तुझ पे आस। चरणों में तेरे हम आए प्रभु, रखना तू हमको पास। ईश्वर हमारा तू है सहारा, हमने रखी तुझ पे आस। इस पापी दुनिया में जीना कठिन है, अब तक रहे हैं संभलना कठिन है। इस पापी दुनिया में जीना कठिन है, अब तक रहे हैं संभलना कठिन है। दाता ए पापड़ कड़ाता, ए मुक्ति दाता ए पापड़ कड़ाता, दे देन हाथों में हाथ। चरणों में तेरे हम आए प्रभु, रखना तू हमको पास। ईश्वर हमारा तू है सहारा, हमने रखी तुझ पे आस। चरणों में तेरे हम आए
प्रभु रखना तू हमको पास। ईश्वर हमारा तू है सहारा, हमने रखी तुझ पे आस। जीवन की राहों में अंधेरा छाया है, मन का ये दीपक बुझने लगा है। जीवन की राहों में अंधेरा छाया है, मन का ये दीपक बुझने लगा है। ये मुक्तिदाता दे तू ही सहारा, हे मुक्तिदाता दे तू ही सहारा, हमने रखी तुझ पे आस। चरणों में तेरे हम आए प्रभु, रखना तू हमको पास। ईश्वर हमारा तू है सहारा, हमने रखी तुझ पे आस। चरणों में तेरे हम आए प्रभु, रखना तू हमको पास। ईश्वर हमारा तू है सहारा, हमने रखी तुझ पे आस। चुरचुरे मोचे खोर साहिबा, have pity on me. You are all compassionate. तू चुरचुऱ्यांचो देव, आमच्या वाईटाक आमच्या पातकाक तू सट्ट करून राग चडय न्हय। आमचे चुकीक तू खोर खास्त लाय न्हय, पण आमचे चुरचुरे करून तू आमकां जिवितान भरता। ह्या वेळार दुनिया आमकांच तुज्या पांयाशी दवरता। जेजू म्हजे चुरचुरे कोर, हॅव पिटी ऑन मी। किरकोळ हांव, उसोक्त हांव, कितलेच फावटी खाला पडटा हांव। ताळणेच्या वेळार उसुक्त जाता हांव, कितली वाट दाखोवन वाट चुकता हांव। बरें कितें तें जाणा आसतनाय वायट आसा तें विचून काडटा हांव। जें कितें म्हाका करूंक नाका तेंच करता हांव, जें कितें म्हाका म्हणूंक नाका तेंच म्हणटा हांव। असोक्त हांव, पूण तुजें सवें शक्तिवंत हांव। Yes, Lord, I am weak, I am vulnerable. Yes, Lord, I make so many mistakes,
I fall often. Yes, my Lord, I know what is good, yet I end up choosing the bad. Yes, Lord, I know I don't want to do bad, and yet I end up doing it. I tell myself I will not say certain words, but out of rage I end up saying the same. Here I am, Lord, all weak, vulnerable. Here I am, Lord, asking for your mercy to have pity on me. Here I am, Lord. Make me like you. जेजूचेर नदर दवरून तुका कितें जाय ह्या वेळार माग. तुज्या जिविताच्या खंयच्या घडितांनी ही जेजूची काकलूत तूं आयज चाकूंक सोदताय. तुज्या जिविताचो खंयचो भाग जेजूचे काकलुतीक आयज उलो मारता. What part of you is in need of the pity of the Lord? Which part of your life is crying out for pity? Lord, have pity on me. खुर्सार मेलोलो जेजू हो पळे पवित्र उंड्यांतल्यान तुकाय सांगता, तुज्या प्रश्नांक जबाब दिता. विचार ताका, कितलो मोग तूं करताय म्हजो दुनिया. हाउ मच डू यू लव मी लॉर्ड. पळे ताका, आयक ताका, ताचो जबाब घे.
ह्या पवित्र संस्कारान पळय तो खुरीस जाचेर जेजू वयर चडलो, आपले हात विस्तारून तुझ्या प्रश्नांक जबाब दिवंक तो तयार. Look at him. Look at his cross in the Blessed Sacrament. The same cross on which he climbed to give answer to your question, how much do you love me, Lord? कितलो मोग तूं करताय म्हजो दुनिया. How much do you love me, Lord? Do you believe that He has died for you on that cross? Do you believe that He has taken all your weaknesses, all your vulnerability on that cross? सोत मानताय तूं? विश्वास आसा तुका? बाबार दवरताय तूं की ह्या खुर्सार जेजून तुजी असोक्ताय खिळायल्या? ह्या खुर्सार जेजून तुज्यो चुकी खिळायल्यात? ह्या खुर्सार जेजून तुका सोडवण दिल्या? Look at him. Believe. जायते जाणांचे चुरचुरे जेजून केल्यात. तूं जरी तर विश्वास दवरता जाल्यार तुजो विश्वास पलको न्हय. Your faith in Him is not empty and not without a reason. Zaid one who was not cared for. Jesus met the one who wanted to experience the compassion. Jesus met the one who became very humble. पळय तुकाच जंय जेजू भेटलो हे वस्तुरेक जिका गोडे भायर आयिल्ली, जिका जुदेव लोक मानून घेवंक सोदिनासलो, जी गरजेक सांपडलोली, सगले खालतिकायेन जेजूच्या पांयांक वेंग मारून आसली. म्हजी काकूत कर सायबा, हॅव पिटी ऑन मी लॉर्ड.
At that time Jesus withdrew to the region of Tyre and Sidon. And behold, a Canaanite woman of that district came and called out, "Have pity on me, Lord, Son of David. My daughter is tormented by a demon." But Jesus did not say a word in answer to her. Jesus' disciples came and asked him, "Send her away, for she keeps calling out after us." He said in reply, "I was sent only to the lost sheep of the house of Israel." But the woman came and did Jesus homage, saying, "Lord, help me." He said in reply, "It is not right to take the food of the children and throw it to the dogs." She said, "Please, Lord, for even the dogs eat the scraps that fall from the table of their masters." Then Jesus said to her in reply, "O woman, great is your faith. Let it be done for you as you wish." And the woman's daughter was healed from that hour. The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. आगे व्हड तुजो भावार्थ वच तुका जाय तशें जावं. ह्या वेळार जेजूचेर आमची नदर दवरून आमचो जण एकल्याचो नियाळ करुया. आयज संवसार कसली काकलूत मागता. आयज आमचो देश कसली काकलुतीक रावता. आयज तुजो घोराबो कसली काकलूत मागता. आयज तुज्या खासगी जिवितान जेजूची काकलूत तुका कित्याक जाय. आयज संवसार आख्खो संवसार ही पेस्त पिडा हाचेर झुजता. जायते जाणांची नोकरी गेला. जायते जाण आयज घरा बेकार आसात. जायत्यो कंपनी बंद पडल्या. आनी हातून जायते जाणांक लुकसाण जालां. पयशे नासतना जिवीत खरेंच चलता काय. एक घराचो वडील कसो आपले घर पयशे नासतना हांव कसो सांबाळटलो हो घोडे एक व्हड प्रस्न जाला. जावं घरांत एक दुयेंत भुरगो आसा वो एक दुयेंत आवय आसा वो एक दुयेंत बापूय आसा. हांची सेवा करूंक हांचो सांबाळ करूंक तांकां वखदां हाडूंक पयशांची गरज. जायत्या जाणांनी आपल्या बिझनसाक लागून वो हेर कसल्या कामा लागून लोन काडलेलो आसा. तो लोन फारीक करूंकूय पयशे जाय. पूण काम नासतना पयशे खुंयसान येतले काय. मोगालाची
आमच्या चुरचुऱ्या कर. तुजी काकूट आमचे सवय हातून दाखय. भोव करून तांचे सवय जांचे काम तांच्या हातांतले सुटोन पडलां. जे काम करूंक सोदतात पूण तांकां कामां मेवनात, वो जांकां कामांतले भायर काडल्यात. तुजी काकूट आमी मागता सायबा. All our sins and griefs to bear. What a privilege to carry everything to God in prayer. Oh, what gifts we often forfeit. Oh, what needless pain we bear. All because we do not carry everything to God in prayer. At the start of this holy adoration, you must have heard was asking, how many times we have gone on the wrong way in spite of knowing it is the wrong way. How many times we have got lost. How many times we have walked into the darkness in spite of seeing the light. We know it is bad for us, yet we do it. But have you ever thought, did it even cross your mind, how many times God will give you a second chance? How many chances will He keep giving you? How many times will He keep having pity on you? You follow the same cycle. Sin, repent, sin again. Sin, repent, and sin once again. If we go back to the Old Testament, God was ready to destroy Sodom. But Abraham asked him, pleaded with him, Lord, if there are at least 50 innocent people, I hope you will not destroy the cities. And God listened to him. Then he asked God, if there are at least 45, God listened again. And so he went on
till he asked God, if there are at least 10 innocent people, do not destroy those cities. We see that God kept giving chances. So I ask all of you present today for this holy adoration, to repent now. Pray to God that you don't commit these sins again. He will help you no matter what difficulties you are going through. Ask Him for pity. Ask Him to have pity on you. Ask Him to help you stay strong. No matter what evil comes your way. Repent now. Repent now. Every trials and temptation, is there trouble anywhere? We should never be discouraged. Take it to the Lord in prayer. Can we find a friend so faithful, who will all our sorrows share? Jesus knows our every weakness. Take it to the Lord in prayer. Have pity on me, Lord, मोचे चुचुरे कोर साहिबा. म्हजे जिवितान दुसऱ्यांनी म्हाका किकोन केल्यार, दुसऱ्यांनी म्हाका अपमान करता तेन्ना, दुसरो म्हाका गेट आउट म्हणटा तेन्ना, दुसरो म्हजी खेबाळां करता तेन्ना हांव म्हाका चुणेपण बघून परतून त्या मनशाची वा ते वस्तूशी हांव वचना. म्हाका लॉस दिसता. दुसरो म्हाका जायते फावटी समाजांत म्हजें नांव ओगडायता तेन्ना, दुसरो म्हाका हांसता तेन्ना, दुसरो म्हज्या जिवितान दुसरी आसतना, म्हजी इश्ट मित्र आसतना म्हाका खाला उडयता तेन्ना, दुसरो म्हाका गेट आउट म्हणटा तेन्ना, असले वेळार हांव म्हाका ह्या संवसारान सगळेंच उणेपण बघून लॉस कशी म्हाका दिसता. पूण आयज म्हाका सायबा तूं उदाहरण दिताय. ह्यो स्टोरीचें उदाहरण सगले खालतिकायेन, सगल्या बरवशान सोडिना ती. जेजूक म्हणटा म्हजे चुचुरे कोर सायबा, म्हजे दुवेक बरी कोर. हॅव पिटी ऑन मी, लॉर्ड. जेजू तरी पूण तिका म्हणटा मेजा वयले मुंडे सुण्यांक दिना. सुण्यांक आमकां तर कोणें सूर केलें जाल्यार आमकां वायट अपमान आमकां दिसता. Yet she takes all these insults in her own stride. Not bothered. Her goal is clear. She knows that the Lord will not abandon her.
She knows that the Lord will be there to help her. She knows that the Lord is listening. It's not a testing time. It's a time of remaining firm in faith, remaining firm with the belief that He will come to her aid. Have pity on me, Lord. म्हज्या जिवितांत जायते पावटी उसलीच घडी येता. दिसता म्हाका निराशीपण सगळेंच म्हज्या जिवितांत भरलां. संवसार आज सगळो चुचांबडाक सांपडला तेन्ना, लॉकडावन चलता तेन्ना, दुसऱ्यांक मेळूंक सोयीक मेळनात तेन्ना सगळें निराशीपण येता. वॉट इज लायफ आफ्टर ऑल? इज देर एनी मिनींग टू इट? अशें म्हाका दिसता. आनी हे वेळार दुनियातूं हें उदाहरण आमकां दिता ह्यो स्टोरीचें. काय बरी उतरां तिची. हॅव पिटी ऑन मी लॉर्ड. मोचे चुचुरे कोर सायबा. आनी जेसू तिका म्हणटा की वोड तुजो बावाड, तुका जाय तशें जावं दी. आमकां जाय तशें देवान आमकां सत्य दिल्या. हे सत्य आड देव आमकां कितेंच करूंक वो कितेंच आमचे सत्य आड देव करिना. कितें वायट बरें हे संवसारान येता तें आमच्या सगळ्या गुन्यांवाक लागून येता. उडीक आमच्या कोरन्याक लागून. कितलो उदार आमचो देव, कितलो काकलुतीवंत आमचो देव, कितलो चुचुरे तो आमचे करता. आमची नदर घालून आसा. कितली आमी ह्या संवसारान मनशां, तरी पूण एक एकल्याक आमकां तो वळखता. आय नो यू बाय युअर नेम. इवन इफ अ मदर फॉरगेट्स, आय विल नॉट फॉरगेट यू. हें आश्वासन तो आमकां दिता. आमचे चुचुरे करून आनी आमकां आपल्या ताटार दवरता. आमचे नांव कांतून आपल्या मनान दवरता. He still wants us. He still wants us to be His disciples. He still considers us to be His own. हांवूच सायबा तुजे मुखार येताना तुजे चुचुरे, म्हजे चुचुरे करूंक हांव सायबा आवडेता तेन्ना हांव सगळो जायते पावटी घडीक भियेता. हांव घाबरता. हांव घडीक म्हाका उणेपण कशें दिसता. घडीक म्हाका खालती काय ना. घडीक हांव सगळोच म्हज्याच मनांत घुसपागोंदळाक सांपडून तुजे मुखार येवंक सायबा विसरता. It is in such circumstances the Lord tells us, come to me and I will have pity on you. Come to me and I will give you that water from the fountain of living waters. Come to me when you are burdened. Come to me and have a rest for a while. So मी तुझे मुखार येता आमी. चुचुरे आमचे करूंक आमी मागता तेन्ना आमचे मनाचे, आमचे काळजाचे आवडे तूं जाणाय सायबा. आमचे जिवितान उचांबोडाय कितें आसा ती तूं जाणाय. कसल्या वायटाक आमी सांपडटा तें तूं जाणाय सायबा. कितें आमी चिंता, कितें आमी करूंक सोदता तें तूं जाणाय सायबा. कसले आमचे अस्कोतायो तूं वळखताय सायबा. कसले आमचे नेणारपण तूं जाणाय सायबा. कोणाक आमी मान दिता तें तूं जाणाय सायबा. कसले वस्तूक लोभ आमी आसा तें तूं जाणाय सायबा. चुचुरे आमचे कर. हॅव पिटी ऑन मी. हॅव मर्सी ऑन मी. What a friend we have in Jesus. All our sins and griefs to bear. What a privilege to carry everything to God in prayer. Oh,
चुरचुरे कोर म्हजे सायबा, चुरचुरे कोर म्हजे. आयज तुज्या पांया लागीं येवन हांव तुजे लागीं मागतां. चुरचुरे कोर म्हजे. सगळीं म्हजी वायट चिंतना नाका जावन लेगीत ही वायट चिंतना म्हज्या मनान येता. चुरचुरे कोर म्हजे. म्हज्या तोंडान वायट उतरां, म्हज्या तोंडान गाडयो, म्हज्या तोंडान जास्त्यो, दुसऱ्यांक डिस्करेज करपी उतरां, दुसऱ्यांक सोकला उडोवपी उतरां, झगडीं झुजां मांडपी उतरां म्हजीं. चुरचुरे कोर म्हजे सायबा, चुरचुरे कोर म्हजे. ही म्हजी कूड पातकी, हे म्हजे हात, हे म्हजे पांय, हे म्हजे आंग पातकी. आयज संवसारांत कितल्या जाणांक आमी थापटायता, कितल्या जाणांक आमी फोटांनी मार घातला. दुसऱ्या आड आमी षडयंत्र रचले. वी हॅव मेड प्लॅन्स टू किल, टू मर्डर. दुसऱ्याचो कुडीचो फायदो आमी घेतला. दुसऱ्यांक चिड्डून आमी ऊंच चडोवंक सोदता. पयशांक लागून ही कूड एक टिश्यू पेपरा सारकी केलेली. चुरचुरे कोर म्हजे सायबा, चुरचुरे कोर म्हजे. जेजू हांव फोटी मिसाक येता, देव भक्ती म्हूण दाखयता. आल्तारा मुखार म्हजी मान बागयता. पूण समाजान सगळें पोत्तें करता. कोणाक रेस्पेद मान दिना सायबा. लोकांक नाडटा, दुसऱ्याचें चोरून खाता, दुसऱ्याचो फायदो घेता. भुरगो जावन आवय बापायक शेकोदा सांगता. वडील जावंक नेणार मनशां सांगात्या तांकां व्हडपण उलोवन दाखयता. दुसऱ्यांची खबरो करता. आय स्प्रेड रुमर्स. आनी अशें करून देंवचाराची वाट धरता. चुरचुरे कोर म्हजे सायबा, चुरचुरे कोर म्हजे. हांव जाणा जेजू, म्हज्या पातकांची सजा तुवें आपल्या आंगार घेतल्या. तर आयज म्हजे चुरचुरे कोर म्हूण हें गीत घालता. जेजू म्हज्या, जेजू म्हज्या, म्हज्या पातकांची तुवें तुजेर घेतली सजा. म्हज्या पातकांची तुवें तुजेर घेतली सजा. जेजू म्हज्या, जेजू म्हज्या, म्हज्या पातकांची तुवें तुजेर घेतली सजा. म्हज्या पातकांची तुवें तुजेर घेतली सजा.
म्हजी वायट चिंतना पूण कांटे तोखलेर तुज्या म्हजी वायट उतरां पूण लुती तोंडार तुज्या म्हजी कुडपातकी गाय जेजू आंगार तुज्या हांव फोटींग जेजू फोटकी रोखेलो तुका म्हजी वायट चिंतना पूण कांटे तोखलेर तुज्या म्हजी वायट उतरां पूण लुती तोंडार तुज्या म्हजी कुडपातकी गाय जेजू आंगार तुज्या हांव फोटींग जेजू फोटकी रोखेलो तुका जेजू म्हज्या पातकाची तुवें तुजेर घेतली सोजा म्हज्या पातकाची तुवें तुजेर घेतली सोजा जेजू म्हज्या पातकाची तुवें तुजेर घेतली सोजा म्हज्या पातकाची तुवें तुजेर घेतली सोजा हांवें पातकां केली पूण कुरिस्कांदार तुज्या म्हजे हातये घातकी किडे हाताक तुज्या म्हजी पावलां चुकली पूण किडे पांयांक तुज्या म्हजे काळीज मेळ्ळें बाळो काळजाक तुज्या हांवें पातकां केली पूण कुरिस्कांदार तुज्या म्हजे हातये घातकी किडे हाताक तुज्या म्हजी पावलां चुकली पूण किडे पांयांक तुज्या म्हजे काळीज मेळ्ळें बाळो काळजाक तुज्या जेजू म्हज्या किरकोळ पातकी हांव तुज्या पांयांशी तुजी काकलूत तुजे चुरचुरे मागता विश्वास धरता तूं म्हजे चुरचुरे करतलोय म्हूण ह्या वेळार दुनिया म्हजे हात तुजे मुखार उक्ते करून तुज्या चुरचुऱ्याची भीक मागता I fall down before you, Lord, and I beg for your mercy. I beg for your pity in all the circumstances of my life. म्हज्या जिविताच्या सगळ्या घडयांनी जेजू म्हज्या म्हज्या पातकांची तुवें तुजेर घेतली सजा म्हाका घे जेजू गोपान तुज्या म्हजी पातकां बोगसोली जेजू रोगतान तुज्या म्हाका जिवीत मेवलें जेजू मोडनात तुज्या म्हाका तारण मेवता जेजू नांवान तुज्या तूं दोनयाचो देविदासाचो तूं राजा म्हजी पातकां बोगसोली जेजू रोगतान तुज्या म्हाका जिवीत मेवलें जेजू मोडनात तुज्या म्हाका तारण मेवता जेजू नांवान तुज्या तूं दोनयाचो देव राजाचो राजा जेजू म्हज्या पातकाची तुवें तुजेर घेतली म्हज्या म्हजे चुरचुरे करचीस म्हजे चुरचुरे करचीस तुजे चुरचुरे म्हाका दी जेजू Have pity on me, Lord. Have pity on me.
Have pity on me, Lord, in all the circumstances of my life. Lord, have pity on me and my family. म्हजी आनी म्हज्या घोराब्याची काकूट सोम्या, म्हजी आनी म्हज्या घोराब्याचे चुरचुरे कोर. दुनिया आमच्या देशाचे चुरचुरे कोर, आमच्या देशाच्या वडिलांचे चुरचुरे कोर. सगल्यो वायट वाटो आमी सोडूंक आमकां शिकय. सगल्यो वायट करण्यो कुशीन ओडूंक आमकां तुजें बळ दी. सगळे वायट जे आमी आमकांच तयार करून दवरला तातूंतली आमकां निवार जेजू. सोडय आमकां आनीक एक फावटी, परतून परतून आमकां सोडय जेजू. आमी आमकांच बांदून घातल्यान सगळे तरेच्या वायटान, सगळे तरेचे वायट कायदे चुकीचे आमी केल्यात तातूंत आमी आमकांच बांदून घातल्यान जेजू. आमकां निवार, आमकां राख आनी आमकां सांबाळ. आमकां भायर काड ह्या वायटांतली. Jesus, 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 you are the only name that can save us. Jesus, you are the only name that can redeem us. Wash us with your blood, Lord. ह्या वेळार तुज्या पवित्र रक्तान आमकां धुवन काड जेजू. तुजें रगत आमचेर वारोय जेजू. तुज्या रक्तान आमकां नितळ कर. तुज्या रक्तान आमकां पेखय. तुज्या रक्तान आमकां सोडवण दी. सगळ्या वायटांतली आमकां निवार जेजू. तुजें रगत आमचेर वारोय जेजू. ह्या वेळार तुजो हात म्हाका लाय जेजू. तुजी पेखवणी म्हाका भोगूंक फावो कर जेजू. तुजी पेखवणी म्हाका फावो कर जेजू. हात लाय म्हाका म्हज्या घरच्या पासत हांव मागतां देव स्तोरे भाशेन जिणे आपले तुवे पासत तुजे पांय धरले, हालती जाली, तुजे लागीं भीक मागली. जेजू आमची काकूट कर. जेजू आमचे चुरचुरे कर. जेजू आमकां निवार सगळ्या वायटांतली. जेजू आमकां तुजी काकूट दी. जेजू आमकां बोगोस. जेजू आमकां पेखवणी दी. तुझ्या पवित्र रक्तान आमकां निवार जेजू. तुझ्या पवित्र रक्तान आमकां धुवन काड जेजू. जेजू, थँक यू जीसस, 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 थँक यू जीसस. म्हजी बातकां वखसली जेजू रक्तान तुज्या. म्हाका जिवीत मेवलें जेजू मोठान तुज्या. म्हाका दारोळ मेवता जेजू नांवान तुज्या. तूं दोनयाचो दोनी राजाचो राजा. म्हजी बातकां वखसली जेजू रक्तान तुज्या. म्हाका जिवीत मेवलें जेजू मरणान तुज्या. म्हाका दारोळ मेवता जेजू नांवान तुज्या. तूं दोनयाचो दोनी राजाचो राजा. जेजू म्हज्या, जेजू म्हज्या, चुरचुरे म्हजे कोर राया म्हज्या. चुरचुरे म्हजे कोर राया म्हज्या. जेजू म्हज्या, जेजू म्हज्या, चुरचुरे म्हजे कोर राया म्हज्या. चुरचुरे म्हजे कोर राया म्हज्या. जेजू म्हज्या. म्हजे हात उक्ते करून दिमेर रावन तुजे मुखार जेजू तुजो आशीर्वाद मागता. जणेकलो आमी ह्या वेळार तुजे मुखार दिमी घालून, तुजे मुखार आमचे हात पातळावन तुजे चुरचुऱ्याची भीक मागता. दी आमकां, पाव आमकां, सोडय आमकां. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गाक जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आमकां दी. आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची प्रार्थना बगोस.
आनी आमकां ताळणीत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव. तुजी आमची प्रार्थना बगोस, आनी आमकां ताळणीत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव. तुजी आमची प्रार्थना बगोस, आनी आमकां ताळणीत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. जेसू म्हज्या तुजेर रावपाक येता. भोगसो म्हजी येसू